पिर्णा गांवच्या रस्तो रुंदीकरणाच्या विशया वयल्यान आरजीपीचो मुखेली मनोज परब आनी दक्षिण गोंयचो खासदार विरियाटो फर्नांडीस हांचे मदीं पेटले. खासदार विरियातो पिर्णा गांवांत येवन राजकारण करता, तांणी पयलीं आपल्या मतदारसंघातले प्रश्न सोडोवपाक जाय म्हूण आरजीपीचो मुखेली मनोज परबान आरोप केल्ले. ताका आतां खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस हांणी प्रतिउत्तर दिला. जेन्ना भाजपाचे गैरकारभाराचेर काँग्रेस आरोप करता तेन्ना मनोजाक मिर्ची कित्याक लागता? ताचे हे अशे वागणुकीक लागून तो आपूण भाजपाचे दलाल आशिल्ल्याचें सिद्ध करून दाखयता म्हूण खासदार कॅप्टन विरियातोन आरोप केला. विरियाटोय थंय पावलो, कॅप्टन विरियाटोय थंय पिर्णा पावलो आनी पिर्णा जेन्ना पावलो तेणी सांगलें आमी हो प्लॅन लो रोड वाचोवया, आपूण एसेंब्ली हेतून वयर लोकसभेक आपूण हे काडटलो, विशय काडटलो आनी हे काडटलो गजाल. तुमी जर पळयत ही न्यूज आसा 28 एप्रिलाची, जेन्ना लोहिया मैदानाचेर मिटींग जाल्ली, गोंयचो आवाज charge Digambar Rane deny allegation others call it defamatory, तेन्ना गोंयचो आवाजान 14 पॉलिटिशनांचे लँड कन्वर्जन एक्सपोज केल्ले आनी ते एक्सपोज करपाचें काम म्हाज्या कडेन दिल्लें, तें प्रेजेंटेशन हांवें केल्लें लोहिया मैदानाचेर आनी तेन्ना कॅप्टन विरियाटो म्हाज्या वांगडा आसलो, आमच्या वांगडा आसलो. तेन्ना काँग्रेस चोर आसली हेका लागून, तेन्ना दिगंबर कामत चोर आसलो हेका लागून, तेन्ना काँग्रेसीचे लिडर चोर आसले हेका लागून, ह्या कॅप्टनाक लागून 2018 चोर आसले सगळे आनी रिजनल प्लॅनाच्या अगेन्स्ट केस पासून घातले. गोंयचो आवाजूय आसा भितर, रेव्होल्युशनरी गोवांचा आनीकूय बाकीचे आसा. आनी तूं पिर्णा गांवांत सांगता आमी आमी वाचयतले म्हणून, तूं कितें वाचयतलो? तुज्या दाबोळेच्या सायडीचे झोपडपट्टे आसा पळय ते उडोवन पयलीं दाखय. फर्स्ट गोंय वाचोवपाक जाय मरे तुका, जुवारी नगराचेर कंप्लेंट घाल. जुवारी नगराचे गोंयचे जे गोंयांत जे स्लम्स जाता, झोपडीकरण जे जाता, बस्तीकरण जे गोंयचे जाता, ही नगरां जी जाता, ह्या नगरांचेर कंप्लेंट घाल. गोंयची आयडेंटिटीची गजाल करता मरे, उलय. जेन्ना जेन्ना काँग्रेस पार्टी भारतीय जनता पार्टीचेर एक्सपोज करता, आरोप घालता, तेन्ना ह्या तुकाराम परबाक मिर्ची कित्याक लागता? तो प्रूव करून दिता that he is agent of BJP. त्या खातीर कितें आसा तें आमी एज पर लॉ करतले. पिर्णाच्या लोकांची घरां आनी शॉपां सेव करीत आनी आमी तर फुडाकार घेतलो जाल्यार तुकाराम परबाक कितें प्रॉब्लेम आसा? ताणें तेंच करपाचें मरे, तो कित्याक वगी रावला? तो लोक पिर्णाचो तुमचो न्ही, आमचो न्ही, गोंयकार लोक न्ही तो. पिर्णा जावं, काणकोण जावं, वाळपय जाय, सगळ्याक म्हाका जेन्ना इलेक्ट केला घरां न्हिदपाक न्ही, लोकांचे विशय घेवपाक, आनी आमी घेत आसतले. आमी तर घेना जाल्यार खंय ना खंय आमचेर फेलियर म्हण येतले ते. Bureau report, Gomantak TV.